दुखवटो आसा आनी फ्लॅग असो सकयल देंवयल्लो आसा सगळ्या कडेन ऑल गोवा. आमच्या गोंयचे चीफ मिनिस्टर ही ऑर्डर दिल्या आनी हें सगळें अशें जालां. पळया सनबर्नाचें कितें तें. तुमी पळयलां न्ही, फ्लॅग अर्द्यार आसा. फ्लॅग अर्द्यार कित्याक आसा तर आमचे पयलींचे प्रायम मिनिस्टर डॉक्टर मनमोहन सिंग जी आज आमच्या मदीं ना आनी हेकाच लागून 7 दिसाचो काय 8 दिसाचो कितें दुखवटो हें केल्लो आसा आनी हेकाच लागून फ्लॅग अर्दे आसा आनी तितल्या हातून सरकारान आपली सगळीं कामां खंय बंद दवरली अशें म्हणून पेपरार आमी वाचलें. पेपरार जेन्ना वाचलें सरकारान आपली सगळीं बरीं बरीं कामां आसा ती बंद दवरल्या, कांय उत्साहपूर्वक काम ना. पण हे सनबर्न पळयला तुमी, प्रत्येक फावटी हे सनबर्न अशें जाता आनी कोण ना कोण मरता आनी गोंयचें नांव पिड्ड्यार जाता. पण तरी सुद्दां हांगा कांय पडून गेल्लें ना. परत परत आमी आरड मारता, आमी सांगतात की आमचें हें गोंयची उदरगतीची जावं आमचें हें आमच्या समाजाक लागून हें ना, आमचो हो आयटम न्हू, सगळें आमी सांगतात. पण खंय तरी आज्जेच्या बोटव्याची रूच लागलेली आसता आनी तेकाच लागून हे सनबर्न करतात आनी हे अशें पाड घालून दवरतात. आतां तो भुरगो मेलो, तेजी आवय बापूय खंय येयली, तो भुरगो मेलो, एकाचो भुरगो, तुमी हें चालू करतात, तुमी हें दवरतात म्हणून मोपा तांकां लागीं पडला आनी डायरेक्ट येतात ते थंयसर हें करतात आनी आपल्याक जाय जाय तशें आसा नाचपाक बागडूंक मेळटा. भुरग्यांचें वयूच आसा ते त्या प्रमाणे नाचपाचें, ते लोक नाचतात दिसतात आनी सगळे अशें पाड जावन वयता. तुमी सनबर्न करता म्हणल्यार तो जो करपी आहा तेका तुमी ड्रग्स थंय दिवं नाका म्हणून जातलें, जायना. सोरो दिवं नाका म्हणटूच जातलें, जायना. नाचूंक जाय, गावूंक जाय, पिवूंक जाय, सिगरेट रे, गांजा रे, ड्रग्स रे, हे सगळे वापरले जाता. परत परत आमी आड्डी मारता, तारा बोब मारता म्हणटात आनी तुमी ओगी रावतात. पळयलें मू, पळयलें कितें जालें तें? परत आतां पयलीं तुमी धांपून दवरपाचो प्रयत्न केलो की खंय तरी हे धांपून दवरले काय जाता. पण कितें आसा न्हू, फातर खंय हेतून मारलो न्ही, उदकान आवाज हो जाताच आनी हागलेले उबले शिवाय रावना म्हणटा पळय तसली गजाली. तुमकां आमी सांगता प्रत्येक फावटी की आमकां सनबर्न नाका, हें आमचें कल्चर न्हू, हें आमच्या हेतूंतलें हें न्हू म्हणून. पण सनबर्न हाडटात तुमी तुमच्या स्वार्थाक लागून. त्या आर्लेकाराक तुमी त्रास केलो, त्या आमदाराक, सरपंचाक फुडें करा. आतां सरपंच त्या NOC दिल्या म्हणून तेज्या फॅमिलीक कितें दिवपाचो आहा, फारीक करपाचो आहा, का ते सनबर्नवाले फारीक करपाचे आहा? ते तुमचें एक आसतलें. आमी कोणें आपयलें तांकां आमी आपयलें म्हणून येयले कित्याक ते, गेले कित्याक ते, खाल्ले कित्याक ते, असले तुमचे उलोवणे जातले. पण हे तुमी करतात म्हणून हें जाता न्ही. तुमकां चड उमेद लोकांच्या भुरग्यांक हाडप आनी हांगासरलें नाका जाल्लें करप. आमी सांगलेलें की नाका म्हणजे नाका, हें आमचें कल्चर न्हू म्हणून. पण तरी सुद्दां सनबर्न केलो, त्या आल्लेकारान इतलो बोवाळ मारलो तरी तुमचें आयकूंक ना. आतां तुमकां येयलें, आतां तो भुरगो जर बरो पावरफूल आसत, तुमची 12 ब्रेस्तार 13 शुक्रार जालें म्हणून समजपाचें. कित्याक आमच्या गोंयांत न्ही हें अशें करता, मोपा लागीं असल्या कारणान धडाधड यूथ येयले आनी कितें तर नाचोंक गावोंक मेळटा, खाना पिना सब हे खाच्या म्हणटाय, पयशे मोडपाचे आनी करपाचे. ब्लॅक मनी लोकां कडेन आसता, तो अशा रितीनी काबार करता. नाका जाल्यार हो पेडण्यांक दाग दवरल्लो तुमी, पेडण्यांक तुमी दाग दवरलो, गोंयकारांक तुमी दाग दवरलो. प्रत्येक फावटी तुमी अशें कितें तरी नाका जाल्लें करता आनी हें गोंयचें नांव पिड्ड्यार जाता. गोंयकारांक खंय तरी गेले की विचारलें जाता, अरे तुम्हारे गोवा में तो ऐसा हुआ था ना, वो कांड हुआ था, ये कांड हुआ था, खंय तरी उलयतना ये कांड तो गोवा में हुआ था, असलें म्हणलें वयता. तुमकां तेजें पडोन वचोंक ना. कित्याक तुमी कितें आहा, तुमकां खबर आहा आज्जेचो बोटवो तुमकां मेळ्ळो की तुमकां गोंयान कितें जाता, कोणाचें खंय पाड पडटा, तुमकां कोण जाता, तुमकां कांय पडोन वचा. त्या कर्नाटकाच्या लोकांनी तुमकां कितें म्हटलेलें, तुमी कितें आवाज केलो, आमी तुमकां एड्रेस हाडून सगळो दिल्लो, तरी सुद्दां तेजेर एक्शन ना. लुच्चा आहे का कितें तरी तुमकां म्हटलेलें. पण खंय आहा, गोवावाला लुच्चा आहे, हें पळया. अशें करून तुमी आमचें नांव पिड्ड्यार करता. गोंयाचो अभिमान ना तुमकां. गोंयचो जर तुमकां अभिमान आसलेलो, तुमी हें सनबर्न ना अनबर्न कनबर्न कांय तुमी करूंक दिवचे नासलेले, कांयच तुमी करूंक दिवचे नासलेले.
हे पळय आता तुमका 3 दिसाचो इन्कम तुम्ही युतांक म्हणून केल्लो पळय न्हू हे भोग तुमका अजून कितें कितें जातलें म्हणून खबर ना. एका वाटेन तुम्ही फ्लॅग देंवयतात तुमका दुखावटो म्हणून दाखयता आणि दुसऱ्या वाटेन तुम्ही धिंगाणा घालपाक तुम्ही हे दितात आणि तो धिंगाणा बी कसो हॉस्पिटल लागीं आसा पळय तसो लागीं हॉस्पिटल आसा तशा जाग्यार धिंगाणा कोर्टाच्या कुशीक हॉर्न वाजूंक जायना हॉस्पिटला कुशीक हॉर्न वाजूंक जायना पण हो धिंगाणो तुमकां कोता येता हो धिंगाणो तुमकां कोता येता कित्याक आज्जेचो फोटो न्ही आनी म्हणून तुमकां तो धिंगाणो कोता येता. आज पळय गोंयान जाला जाता हेतून जबाबदार तुम्हीच आसा अशें दिसता. तुमकां जाय हे सगळें तुमकां लोकांनी गाळी मारलेल्यो जाय तुमकां उतरां उलयल्लीं जाय आनी मागीर वयल्यान तुमचें जेत ते चड उलयता म्हणून खंय तरी तुमकां तोपता आनी मागीर म्हणटा तुमी चड उलयता म्हणून. आमी तुमकां सांगलेलें सावथ जावं नॉर्थ गोंयान आमकां सन्मान नाका म्हणून गोंयान जेन्ना आमकां तुमकां सन्मान नाका म्हटलेलें बळी घेतलो एक बळी घेतलो आतां कितें अजून आज परत चालू दवरले जाल्यार तुम्ही दुसरो बळी घेतले सांगूंक जायना आणि तो अर्दो फ्लॅग आनी कित्याक देंवन दवरला तो काडा वयर तुमकां कसलेंच सूख दूख ना तुमकां कसलेंच सूख दूख ना आनी म्हणूनच सगळी कामां बंद दवरली म्हणून फक्त तुम्ही पेपरार दाखयले आमची काय उदरगतीची कामां बिमां सगळें एका इनॉग्रेशन बिनॉग्रेशन सगळें आमी बंद केला म्हणून पण हो धिंगाडो घालपाचो तुम्ही बंद करूंक ना. एक 4 दीस फुडें दाखयले तुम्ही ना तुमकां बळी घेवन दाखयलो. हे अशेंच जर चल्ले न्ही गोंय तर काबार जालेच गोंय काबार जालेच रानांसून डोंगरांसून सगळे हितूनसून काबार जाले फक्त उरला ते म्हणटा ते हायवे रोड एक उरता हांगासर बरो दिसता म्हणटा तो हायवे आनी कांयच तुमी करूंक ना आनी कांयच तुमी करपाचें ना कित्याक त्या PWD खात्यान भरपूर राज्याचो फोटो सामको टाकाटक तुमकां मेळटा आनी तुमकां जाय तशे हात मारूंक मेळटा. लोकांक हे सगळें कळटा पण लोक